जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासाक सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले. आवयच्या कुशव्यांत तुका रचचे आदी तुजी म्हाका ओळख आसली. तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, आहा सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो, पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय. जे हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भिवं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचे उतार हे सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. हाचे उपरांत सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरियेक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा दोगा लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ्या तेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस. देखून पिकाच्या धन्या लागी ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुन्या वाकठ्या मदें शेळ्यांक धाडले बरी, हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुथी जावं वानो जावं वरी नाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकताना पयले अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय चियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतले. नांतर जाले तुमचें समाधान तुमकांच फाटी येतले. त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्ले खाया आनी पियेया. कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक घुण करा आनी देवाचे राज तुमकां लागीं पावला म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी फाफुडतां. तरी पूण देवाचे राज तुमकां लागीं पावला म्हूण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, झडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकूळ ती त्या शहराक मेळची ना. हाय तुका खरोसिना, हाय तुका बेतसायदा, कित्याक तुमचे मदें केल्लीं ती आसर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयसो लोक खंयच्या काळा गोनी वस्तूर न्हेसून आनी आंगाक गोबर पुसून आपली जिनी बदलत. देखून झडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे वरणी चड काकुळत लाबतली. आनी तूं काफरनाव, तूं कितें अंतराळाक सडतलें म्हूण चिंताय? पाताळाक तूं शेवटातलें. जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता. जो कोण तुमची बेपरवा करता तो म्हजी बेपरवा करता. जो कोण म्हजी बेपरवा करता तो म्हाका धाडलेल्याची बेपरवा करता. देवाचे उतार हें.